हे पळय हांगा पळय कशें ट्रॅफिक जॅम जाता कशा पद्दतीन. आतां मुद्दम पळय बाब शेखर दाखय हांगा हो सारको कंजेस्टेड रोड. आमी शेखर नायक यूट्यूब चॅनला मार्फत हांगा आयिल्ले आसा. हो जो रस्तो आसा हो थिवीच्यान म्हणजे बिचोलच्यान थिवीच्यान हो रस्तो म्हापसा येता. मेजर रोड हो. आनी आमी आतां करसवाडा जंक्शनाच्या मातशे आयल्यान उबे आसा. थिवी टू म्हापसा म्हणजे करसवाडा पावता त्या रोडार आमी उबे आसा. हो जर जंक्शन पळयत हांगा तुमी मुद्दम पळया रस्त्यार कितें जाता तें पळय. हांगा फुडें हो तो फ्लायओवर दिसता पळय तो करसवाडा 4 रस्त्याचो फ्लायओवर. आनी हो थिवीच्यान रोड आयला. हांगा आमच्या रायटान हे रायगड म्हणटा तें रेस्टॉरंट आसा फेमस रेस्टॉरंट. आनी हांगा रस्तो इतलो कंजेस्टेड आनी नॅरो आसा की हांगा सदांच ट्रॅफिक जॅम जाता. हांगा जे आजूबाजूक लोक रावता तांणी आमच्या शेखर भाईक फोन केल्लो मुद्दम हांगा व्हिडियो करपाक. तांची सगळ्यांची कंप्लेन आसा ह्या जे एरियेन रावता तांची की हांगा खंय अशें ट्रॅफिक जॅम जाता सकाळीं आनी सांजच्या ऑफीस टायमार की तांकां खंय भायर गाडयोच काडूंक मेळना. आनी तांकां अर्द वर पावूण वर हांगाच रावचें पडटा. कित्याक आमकां मेंटेलिटी लोकांची खबर आसा ते कोणाक वाटूच दिना लोक. सो हांगा सगळे जाण जे येता ते हांगच्यान जे स्पेशली आमी उबे आहा त्या रस्त्यार सुद्दां कोण येता आनी गाडयो भायर काडपाचो प्रयत्न करत. हांगा अशें जाल्लें आसता सिच्युएशन जें आतां जालां. हांगा पळय मातशी बस थंय बंद पडल्या आनी सगळें ट्रॅफिक जॅम जाला. आनी ही चडटीच तशी आसता की हांगा खुबदां बसी बंद पडिल्ल्यो आसता. आनी नाई जाल्यार हांगा ट्रॅफिक इतलें जाता ऑफीस टायमाचेर कारण हो नॅरो रोड सामको नॅरो. हो रोड हरशी अजिबात आतां उपकारना. हांगा कशें करून हो वायडनींग करूंक जाय. हांगा हरशी 4 लेनिंगाचो प्रोजेक्ट कितले वर्सां जाले आमी आयकता. फक्त आयकूनच आसा की हांगा 4 लेनिंग करता बिचोले टू म्हापसा. खंय कितें हो आसा तसो आसा. त्या भायर हांगा पळय हांगा अशी परिस्थिती आसा की ही गटारां जी आसा ती कवर करूंक ना. हांगा हरशीं कवर करत गटारां जाल्यार लोकांक गाडयो हांगच्यान तरी व्हरूंक मेळटा. मातसो रोड व्हडलो जातलो. पूण हांगा कितें जाल्लें आहा तें पळय ही सगळी गटारां पळय ही स्लॅब सगळे मोडले. हांगा पयलीं स्लॅब आशिल्ले पूण त्यो फातरी सगळ्यो पडल्या आनी गटारां अशी आसा. हांगा पळय हो कोणाक जाता हो फायदो. हांगच्यान कोण वचूंक शकना. हाज्या खातीर रोड नॅरो जाला. लोक सायडीक घेवंक शकना कारण हय थिवी हो एक्चुली आत्तां हो जो गाडयेन कोण गेला तोय सांगतालो हो खंय थिवी प्रपोज बायपास. पूण प्रपोज हो आमी गेली 6-7 वर्सां जालीं आयकता. केन्ना अजून हो काम सुद्दां सुरू करूंक ना. जे हे पळय हे सगळ्या सायडीनी पळय ती गटारां आसा ती पडल्या आनी ही बस पळय आतां सायडीक घेवंक शकना ती कारण तांकां भंय दिसता समज हांगा घस करून भितर गेलो जाल्यार बस पडटली. पळय दोनूय सायडीन परिस्थिती अशी जाता. त्या भायर मुद्दम शेखर भाई आमी दाखोवया त्या सायडीन. त्या सायडीन होंडको मारला आनी पळय शेखर भाई सांगता ताणें थंय व्हिडियो केल्लो की मुद्दम आमी दाखयता त्या सायडीन येवन. पळय कितें जाल्लें हे सगळें स्टँड ट्रॅफिक जाता हांगा. आतां हे पळय हे जे गटर स्पेसिफिकली हे जे आसा हांगा कितलो तेंप जालो कितें तरी पायप फुटला PWDचे आनी हे सतत तांणी तेन्ना खणून दवरला. ताज्या खातीर हांगा आडखळ जाता. कित्याक हे खणून दवरला तो आतां ट्रक वयर घेवंक शकना. बाकीच्यो गाडी आयल्या जाल्यार हेवटेन हे खणून दवरला आनीक रोड नॅरो जाता. पयलींच रोड नॅरो तो म्हणजे ते म्हणटात पळय की आदींच दारू प्यालेला त्यात मरकट. नाही आदींच मरकट त्यात दारू पिलेला. सॉरी आदींच मरकट त्यात दारू पिलेला. तशी हांगा परिस्थिती जाला की पयलींच रोड हो नॅरो तातूंत अशें खणून दवरला माती सायडीक उडयल्या. हे पळय सगळें ट्रॅफिक जॅम जाता आनी हाजो परिणाम 4 रस्त्यार सिग्नलाचेरूय जाता. सगळें कंजेशन हांगा जाता. ट्रॅफिक जॅम जाता आनी हे जे फॉल्ट आसा हो हांकां मेळूंक ना आनी आनी वर्सभर जाले अशेंच सांडून गेल्या. खुबशे व्हिडियो केले न्हू हांगा शेखर भाईन व्हिडियो केल्लो तेन्ना हे उदक सारकें सकयल मेरेन पावतालें म्हणून तांणी कितें केलें थंय उदकाक म्हणून डायवर्जन केलां पळय आनी थंय सोडला. पूण प्रॉब्लम सॉल्व करूंक ना. हांगा जे हे कितें जालां पळय लिकेज जाता तें सॉल्व करूंक ना. ते PWDन तशें सोडलें पळय. हे उदक आतां पयलीं सकयल मेरेन वतालें हे आतां डायवर्ट केलां आनी त्या सायडीन अशें सोडलां त्या खळये नाका सोडला. म्हणजे अशें वता आनी थंय एक खळी आसा त्या खळयेन तें सोडलां. पूण थंय सुद्दां उदक तुंबून उरता आनी तें तुंबून उरता तातूंत हेल्थान हरशीं लक्ष घालूंक जाय. आमी खूब कडेन म्हणटा की हेल्थाचें काम हे तुंबून उरता तेजे फाल्यां जळारी जातले. आतांच थंय ब्रिडींग आतांच थंय मॉस्किटो ब्रिडींग पळय थंय जळारी सगळें दिसता सकयल. अशी वायट परिस्थिती आसा. म्हाका आश्चर्य ह्या गजालीचें दिसता
की PWDन उदका खातीर स्पेशल डिपार्टमेंट केलें मरे. वॉटर मिनिस्ट्री केली स्पेशल उदका खातीर. म्हणजे पयलीं वॉटर रोड्स आनी बिल्डींग एकच कडेन आशिल्ली PWDन. एकूच मिनिस्ट्रीच्या अंडर ते येताले PWD मिनिस्ट्रीच्या. आज तांणी ते चेंज केल्ले आसा आनी जे वॉटर डिपार्टमेंट आसा ते वॉटर मिनिस्टर म्हणून केल्लो आसा ताजो. तरी आसतना हांचे कडेन कामां जायना. सो ते वॉटर डिपार्टमेंट हे गव्हर्मेंटान केल्ले आसा, वॉटर मिनिस्ट्री म्हणून केल्ली आसा. ताजो बाप सुभाष फळदेसाय जो आमदार आसा सांगेचो हो ताजो मिनिस्टर. सो ताणें हांव ताकाय टॅग करपाचो आसा आनी तो बरो तो फुडाकार घेवंक शकता. कित्याक म्हाका मातसो तो खंय तरी दिसता की तो काम करतलो. सो ताणें हातून लक्ष घालून हे जे आसा हे आतां वर्सभर जालें हे हांचे लिकेज आसा. आनी ह्याच एरियेन आमी ताका खुबशे स्पॉट दाखोवंक शकता की ह्याच एरियेन कितले कडेन वॉटर पायपलायन लिकेज आसा ती. सगळी वेस्ट जाता उदकाची हांगा. आनी हे तांणी हो तांकां फॉल्ट मेळना म्हणजे आश्चर्य. आज टॅक्नॉलॉजी खंय पावल्या पूण तुमकां हो सादो फॉल्ट मेळना आनी ताज्या खातीर एक खोडून दवरला. आनी हांव मागता PWD डिपार्टमेंटा कडेन हांगा ही एरिया जी आसा ती डेवलप करची. हांगा येवचे तेवटेन सगळ्यो लादयो आसा म्हणजे जे RCC प्रिकास्ट स्लॅब आसता गटर घालता ते घाला. ह्या सायडीन सुद्दां स्कोप आहा पळय वायडनींग करपाक. मातशें तरी हे 2 मीटर वायडनींग करा आनी रोड मातसो रुंद करा. ते तुमचे केन्ना खंयच्या मुस्तीक ते फोलेनींग जातले ते आमी नकळो पूण तो म्हणसर लोकांनी अशें हाल काडपाचे. हांगा सदांच ट्रॅफीक जॅम जाल्लें आसा. हांगा कितले लोक रावता तांकां गाडयो काडूंक मेळना भायर. हे कितें चल्लां पळय मुद्दम पळय खंय लायन. आतां ही 4 रस्ते सिग्नलाचो हाजो परिणाम थंय जाता सिग्नलाचेर. थंय सुद्दां टोटल ट्रॅफीक जॅम जाता. म्हणून हांव मागता PWD डिपार्टमेंटा कडेन ना जाल्यार आमी जो आतां सद्या म्हापशा आमी ग्रूप फॉर्म केला टुगेदर फॉर म्हापसा ताज्या मार्फत नाल्यार आमी PWDचेर मोर्चा घेवन येवपाच्या. हे जर बेगींतल्या बेगीन करिना जाल्यार ते हतय त्या गटारान सोडला आनी खंय हय बंद जायना म्हणून एवढें सोडला पळय. हे सोडला मरे आनी ते थंय गटारान सोडला आनी कळ्ळें तुका. हे अशें व्हेला आनी गटारान सोडला. हय हे पळय हांगा मेरेन ताणें हाडून सोडला ते अशें आनी हे हांगच्यान ह्या गटारान हाडून सोडला. हय पळय टॅक्नॉलॉजी थंय बंद करूंक जायना. मागीर हाजेर रिसर्च करचो पडलो मरे व्हडलो. पळय थंयच्यान सारकें डायवर्ट करून उदक हांगा सोडला. पुणून ते उदक बाबा कित्या खातीर ते जाता ते रिपेर करूंक ना कळ्ळें. ते तशें दवरलां काम. आनी वर्सभर हांचे कडेन येता सादें गजाल जायना म्हणल्यार अरे तुमकां वर्स म्हणजे वर्सभराक कितल्या उदकाची वाट लायल्या आसतली. ट्रॅफीक जॅम ते उदकाची वाट अक्षरशा. आनी वयल्यान CM सांगता मरे गाडयो धुवं नाका आनी ती बरी गजाल. गाडयो धुवंक जायना झाडां उदकांक घालूं नाका सगळें बरें आहा तुजें. पूण हें कितें हेच उदक म्हाका दिसता वर्सभर एका झाडाक घाल्लें जाल्यार व्हडलीं झाडां वपाची. हें कितें करून दवरलां. बस बंद पडली रस्तो केलो हा पयलीं. हय पळय आनी पळय आतां 4 रस्त्यार पळय कितें जालें तें थंय फूल. थंय मागीर टोटल ट्रॅफीक जॅम जाता 4 रस्त्यार जितले लोक आहा तांकां ते भोगचे पडटा. पूण लोकूय ओग्गी आहा 4 रस्त्यार आमचे तांकां पडिल्लें ना. तांकां तेन्ना ब्रीज बांदना सुद्दां सांगिल्लें हांवें की हांगा परिस्थिती अशी जातली म्हणून. पूण कांय ना तांकां पडिल्लें ना. ते कितले सहन करपी तांचे कडेन सहनशिलता खूब आहा लोकां कडेन. आतां पळय थंय हे जे हांगा लोक रावता तांकां भोगचे पडटा. तांकां भायर येवंक मेळना. थंय 4 रस्त्यार कन्सेशन जायत. आतां पळय आतां फूल ताजो परिणाम 4 रस्त्यार जाल्लो आसा हांगाचें जाला ते. अशें पळय कितें जाला पळय सगळें जॅम. अख्खो रोड ब्लॉक जाला पळय. ही परिस्थिती फक्त आज न्ही ही एवरीडे परिस्थिती. सद्दां सकाळ आनी सांजचे जेन्ना ऑफिस टायमींग आसता सकाळ सांजची हांगा अशी परिस्थिती आसता की ट्रॅफीक जॅम जाल्लें आसता सकाळ सांज. हे पळय त्या सायडीन पळय थिवीच्यान येवपी गाडयो सगळ्यो हांगा ट्रॅफीक जॅम. पळय हय असो वयल्यान यो पळय कितें परिस्थिती जाता हांगा तर ती. हे आयचीच न्हू डेली अशेंच जाता. हें आतां ती बस बंद पडली. बस बंद पडना जाल्यार हांगासर ट्रॅफीक जॅम जाता. लोकांक गाडयो काडूंक मेळनात भायर. हे पळय
हे आतां लायन खंय पावल्या ती आमी नकळो सांगूंक शकना. आतां 15 मिनटां जाले ती बस बंद पडल्या.